पिड्ड्यार म्हणटात ते आमच्या ऑनरेबल MLAन जी कामां केल्या, अंडरग्रावंड केबलिंग केल्या, वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट केल्या, तेजी पायपां घातल्या आनी त्या कारणामुळे जी पळय केबल घालता आसतना वा पायपां घालता आसतना ते रोड आहा ते हे जाले, खड्डे पडले तांकां. पूण आतां नोव्हेंबरान आतां पावस आसल्या कारणान जो हॉटमिक्स प्लांट आहा तो फूल स्विंगान काम करिना आनी आमकां MLAन सांगलां की नोव्हेंबरान हे जे रोड आहा ते काम चालू करतले. पंचायतीन तेजेर एक्शन घेतलेली आहा, तांकां इन्स्पेक्शन केल्लें आनी स्टॉप ऑर्डरूय दिल्ली आहा आनी आमी जे कायद्यान कितें आसा तो कायद्यान कितें आहा बसता त्या प्रमाणे आमी एक्शन घेतले. जे पंचायत मेंबर आहा, आमची बॉडी आहा, ते आमी तेजेर बसोन तेजेर आमी कितें तो तोडगो घातला.